गोवा फॉरवर्डान तेको दिल्लो अपक्ष उमेदवार घनश्याम शिरोडकार मडगांवचो नगराध्यक्ष म्हूण वेंचून आयल्या उपरांत विजय सरदेसायान भाजपाचेर खर टिका केल्या. हे जैत म्हळ्यार भाजपान केल्ल्या घातकी राजकारणाक सणसणीत जाप आसा अशें विजयान म्हटलां. मुख्यमंत्र्यान काँग्रेसीच्या आमदारांक भाजपान घेतले पूण मुख्यमंत्र्यान मनोहर पर्रिकराचो उगडास लेगीत काडूंक ना. ते खातीर भाजपाच्या नगरसेवकांनी घनश्याम शिरोडकाराक क्रॉस वोटींग केला असो दावोय विजयान केला. मडगांव म्हळ्यार गोंयच्या क्रांतीचें जल्मस्थान आनी घनश्याम शिरोडकाराच्या जैतान गोंयचें राजकारण नितळ करपाची क्रांती मडगांवच्यान सुरू जाता असो तमणो विजयान बुधवारा काँग्रेस सोडून भाजपान उडी मारलेल्या दिगंबर कामतीक मारला. म्हाका दिसता आयचें हें इलेक्शन आनी हें जैत जें जालां हो एक गोंयकाराचो स्वाभिमानी गोंयकाराचो रिस्पोन्स. बुधवारा जें कितें जालें, जें घातकी राजकारण बीजेपीन केलें, जें लग्न बीजेपीन अशुभ श्राद्ध म्हयन्यान जें केलें हाजे विरोधान जें एक सेंटिमेंट गोंयकारा भितर आशिल्लो हो गोंयकारांचो हे रिस्पोन्स वेनसडेचे पॉलिटिकल डिवलपमेंटाक. हें करपाक इनिशिएटीव गोवा फॉरवर्डान घेतला म्हणून हांव हांगा आयला. पूण हातूंत काँग्रेसीचोय हात आसा आनी चड म्हळ्यार मनोहर पर्रिकाराचो स्वर्गीय मनोहर पर्रिकाराचो सेंटिमेंट जो आसा जो आज मुख्यमंत्री उलयत ना. मुख्यमंत्री दिगंबर कामती बरोबर फोटो काडटना एक उतर पर्रिकाराचें काडना, भाई म्हणटा तो गेलो. तो भाईचो सेंटिमेंट बीजेपीन थोडो मनान दवरलो, क्रॉस वोट करून गणेशामाक मत मारले म्हणून तांकां हांव देव बरें करून म्हणटा. आनी मडगांव म्हणटा तें सगळ्यांक गोंयकारांक हांव सांगूंक सोदतां, क्रांती म्हणटा ती मडगांवच्यान सुरवात जाता. आयच्यान क्रांती सुरू,